आम्ही आता हे संजय बाबान पळय सांगलां ते आमकां सगळ्यात मान आनी अशेंच जावं जाय। तेणी पळय कितें मागलां आमकां गांवा पसत ते आमकां बायपास जायो, आमकां कोणाक त्रास जावं जायना। आमी गरीब लोक तेन्ना आमकां बायपास मागता आमी, तेंच जावं जाय आमकां। तो मागता तेंच जावं जाय आनी आमी सगळे ते हेजेच फाटल्यान आसता। आता आमचे कडेन फूल डॉक्युमेंट्स आसा आनी दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आमी मांडलेले आसा जे पयशे पळय भाडकारांक अलॉट जाल्या 1907 ह्या भुमीचेर जी देवाची भुमी आसा त्या भुमीचेर हेणी नांवां घातलेली आसा भाडकारांची। आमचे कडेन प्रूफ आसा 1907 आनी ही जी आमची भुमी कोमुलदाद ईश्वर सातेरी म्हणून आसा ती 400 वर्सां पयलींसून हांगा स्थायीक आसा। तांकां तुमी 4 कोटी 5 कोटी हांगासर अलॉट करता। आमी पयलींसून उलोवन येयला हो हायवे म्हणजे भाडकारशाही म्हणून ही आयज तेणी सिद्ध करून दाखयल्ली आसा। ही भाडकारशाहीच आसा। खंय तरी हो गांव नश्ट करचो, गरीब हे बारीक बारीक लोक जे हे गांवांत रावता जेंची परंपरा कालो म्हण हे सगळें मांडलेलें आसा आमी। ते डॉक्युमेंटेशन सगळें गडकरीक आतां धाडलेलें आसा आमी। आनी ज्यो पळय आमचे पारंपारीक हे आसा तेजे फूल डिटेल इन डॉक्युमेंटेशन आमचे कडेन आसा। ही काबार करून हे आमकां खंय तरी वयर ते आनी तेजेर परत हांव उलयना। इन शॉर्ट वयता हांव जो प्लॅन आतां म्हाका उत्तर दिवपाचें कित्याक आमदारान सांगले आख्खे गोंयभर लोकांक पळयलें बोमान फ्लायओव्हर जाता म्हणून। जाल्यार जेन्ना हांवें क्वेश्चन सरपंचाक विचारलो तुका खबर आहा हांगा कितले मिटराचो रस्तो तो ना म्हणटा। पंचायतीक खबरूच ना आयज पर्यंत, पंचायतीक खबर ना कितले मिटराचो रस्तो तो फ्लायओव्हर येता वायडनींग येता। आमकां नोटिफिकेशन जे पयले काडले तितून वायडनींग आसा आनी जे तेणी पळय हांगासर डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयलें तितून 30 मिटराचो दोनी सायडीन सर्वीस रोड मेन्शन केल्ले आसा। कोर्टान एक डॉक्युमेंट दिता, आमदार एक उलयता, पंचायत एक उलयता। हे लोकांचे दृश्टीन हानिकारक आसा काय सारकें आसा ते लोकांनी ठरोवपाचें। आनी जो आमदार उलयता फ्लायओव्हर येतलो म्हणून ह्या आमदाराक कोणें सांगलें फ्लायओव्हर येता म्हणून। मेन्शन सगळे कोर्टान हितून करता 30-60 म्हणून आनी आमदार सांगता 25 मिटराचेर आपूण फ्लायओव्हर करता। 2 रस्ते येता कितें, आमदाराचो एक रस्तो आनी NHचो एक रस्तो हे क्लियर करपाचें। एक येता NH4 म्हणून नोटिफिकेशन काडलें आनी दुसरो एक्सप्रेस हायवे जो येता राजस्थान आनी खंयच्यान जो कोल मायनिंग घेवन येतलो तो 748 आसा। भोमान एक रस्तो येता काय 2 रस्ते येता ते लोकांक हे करपाची गरज। तर आयच्या ग्रामसभेक तुमचो मुद्दो तोच आसलो न्हू। तुवें आमकां थंय व्हरोन ती उलटी फोटिंगपणाची आन्सरां कित्याक आनी गोंयभर जे मेसेज गेली रॉंग मेसेज गेली थंय खंय तरी क्लियर करपाचें आसा। जो RTI मार्फत हे लोकांनी प्लान मागलेलो जो आमकां नोटिफिकेशन काडलें जे गॅजेट गव्हर्मेंटान काडलें त्या प्रमाणे तो 60 मिटराचो रस्तो भोमान येता आनी तो वायडनींग जावपाचो आसा। आमकां NHI कडल्यान आमी 2 वर्सां जालीं मागता गॅजेटेड अलायनमेंट कित्याक दिना। हो CMान हांगा कितें हे मिनिस्टरांचे दडलेले आसा जेचे कारणान होच रस्तो हांगाच घालून होच गांव काबार करून आख्खी भुमी आमची देवाची भुमी काबार करून करता। हे तुमकां पंचायती कडल्यान कितें उत्तर खबर ना। तर आमदाराच्या फुड्यान गेले उपरांत ते हेवटेन असो वयतलो तेवटेन तुमी पळयलां आसतलें थंय एक्टीव जाता ते सगळे। हांगा जर तांकां विचारीत सरपंचाक बाबा कितलो मिटर येता आपणाक खबर ना, पण आमदारा कडेन वयता आसतना लोकांक कन्विन्स करपा खातीर तुमची घरां वयची ना हांगा इतलोच घेतलो रस्तो। आयज तुमी पळयला आसतलो मोल्या तो जो स्ट्रेच पळय 9.5 किलोमिटराचो पास केला गडकरीन पयशे 500 कितले तरी वयर ते बाल्ला पर्यंत येवन 60 मिटराचो चडला। जेन्ना 60 मिटराचो रस्तो बाल्ला येवन रावला फुडलो 25 मिटराचेर येतलो। आमची ग्रामसभा आयज प्रामुख्यान आमचो मेन इम्पॉर्टंट आसा नॅशनल हायवेचो। एज पर डिमांड बाय पब्लीक आनी लोकांचे तेंचें म्हणणें आसा की EIA रिपोर्ट घेया पयलो आनी EIA रिपोर्ट तो रॉंग आसा। कित्याक आमची ट्रेडिशनल तळयो ह्यो तेजेर दाखयल्या पूण जेन्ना एक्विशन करता तेजेर कांयच दाखोवना। तो रिपोर्टूच समज जर रॉंग आसा जाल्यार नॅशनल हायवे जातलो कसो असो तांचो डिमांड आसा। त्या डिमांडा प्रमाणे तेंचें कितें आसा तें आमी बरोवन घेतलां ते आमी धाडटले नॅशनल हायवेक धाडटले, नितीन गडकरीक धाडटले आनी गोवा गव्हर्मेंट नॅशनल हायवेक धाडटले। ते कितें म्हणटा ते पळयतले तांचो रिपोर्ट कसो येता तो जे ग्रामस्थान मांडला ते आमी फॉरवर्ड करतले। तुमकां प्लॅन दाखयलो नॅशनल हायवेचो प्लॅन आमकां दाखयला अप टू हांगा पर्यंत बोमा हो फुडलो आजून तेंचो एप्रूव्ह जावना। म्हणजे एक्विशन लायन आमकां तेतूच MLA कडेन दाखयल्ली पूण टोटल आतां तो फ्लायओव्हर अशें ते म्हणटाले पूण म्हाकाय खबर ना
फ्लायओव्हर येतलो काय कितें येतलें पूण एज पर PWD ऑफिसरान MLAन सांगलां फ्लायओव्हर टिल्ट रोड इट इज 25 मीटर अशें म्हणून आमदारान सांगलेलें तें हांवें एक्सप्लेन केलें ते लोकूय आसले तांकां पूण आतां जो तेंच्यांनी EIA रिपोर्ट रॉंग आसा अशें म्हूण सांगला त्या रिपोर्टा प्रमाणे आमी फुडें वयतले. सरकारी अधिकाऱ्यां वांगडा एक स्पेशल ग्रामसभा तांच्यांनी स्पेशल सभा मागला अलॉंग विथ MLA ती ते एक्झॅक्टली कितें आतां तें आमी कितें पळय लोकांनी मांडलां आमी ती दीस थंय हांगाच घे सांगलेली पूण तेणी आमदारान आमकां तेज्या ऑफिसान घेतली ती तांकां मान्य ना जाली. तेणी आतां तेंचो डिमांड आसा एक हांगासर एक घेवची पूण आमी करस्पॉन्डंट करतले आमी काय कोणाक जबरदस्ती हाडूंक शकना. आमी एज पर लोकांचो डिमांडा प्रमाणे आमी लॅटर करतले येवप ना येवप मागीर लूक आउट तेंचे आमी एक आमचे करस्पॉन्डंट करतले कित्याक लोकां बरोबर लोक आमचे गांवचे आसा म्हणून आमकां जे गांवचे ग्रामसभेक मांडटा ते आमकां करस्पॉन्डंट घेवपाकूच जाय. फाटल्या फावटीची MLA वांगडा मीट आसलो पूण तसो हांव डायरेक्ट आरोप करूंक शकना. तो आमचो मिनिस्टर तो आमदार ताका नॉलेज म्हाज्या पूण तांकां उलोवंक न दिवपा फाटलें कारण कितें होतें कारण ते ताका खबर आसतलें तें हांव सांगूंक शकना. तुमी त्या टायमार तुमच्या गांवचो ग्रामस्थ म्हणून तुमी कांयच हस्तक्षेप करिना असो तेंचो आरोप. हस्तक्षेप करपाक एज अ हायर ऑथॉरिटी तो मिनिस्टराक हस्तक्षेप करपाक म्हाजो रायट न्हू. मिनिस्टर वेल नोन ताका खबर आसा ताका हस्तक्षेप आमच्या सारके बारीक सरपंच ताका आमच्या मिनिस्टराक उलोवंक शकना. पूण सरपंच म्हणून तुमच्या गांवचो ग्रामस्थ ताका जेन्ना उलोवंक मेळना सरपंच म्हणून हांवें ताका सांगलें तेंचो प्रश्न आसा ओन्ली फॉर द बायपास वो तेंच्या थ्रू हांवें प्रश्न मांडलेलो. तेणी तांकां आन्सर दिवपाक तेणी तेंच्या भितर डिस्कशन जालें. त्याच्या फुडलें म्हाका ते ग्रामस्थान सांगलेलें आमचे हितून तूंच उलय म्हणून. पूण जेन्ना हांव उलयलो हांवें म्हटलें कितें सर आमी एज पर तेंच्या डिमांडा प्रमाणे तुमकां हाडला हांगासर आनी तेंचो फक्त डिमांड आसा बायपास पूण तांकां कित्याक नाका तें डिस्कशन जालें थंयसर